जय श्रीराम। आज नागरपंचमी। फर्स्ट ऑफ ऑल तुम्ही सगळ्यांक नागरपंचमीच्या हार्दिक शुभेच्छा दिता। नागरपंचमी म्हणकीची पातोळे एवढं आसता पळया हिंगाज आमी घरा कडेन पातोळे केल्ले आसा। हे पातोळे कशी करचे, ताका कसकसन घालचें, कितले घालचें ते पुरा हांव हे व्हिडिओ भितर धाडटा। आमगे घरा कडेन पातोळे केल्ले आसा ते हांव खावन पळयता। ते पुरा व्हिडिओ म्हगेर पळयाची। हां कशी करचें, कसं करचें ते पुराची पळय केली पळय म्हगेर बायली ना हां त्या हांगा ती एकदम मास्टर ती। हांव खाली व्हिडिओ करचें गेले की कसं नाही जावं जालें की हेल्प करचें हांव। आज हांव हेल्पर आज हांव हेल्पर। हां आतां आमकां पयलीं खावन पळोवया कशें जालें म्हूण सांगता। पळया पातोळे अशी निकोळ न्ही का अशी पळय अशी निकोळ सम आयलो आहे पातोळ सम जाल्या म्हणल्याक हां आमी खावन पळोवया। कोणे कोणे तूप घालताची हां तूप आवडत म्हणजे रे तुम्ही थोडे तूप बी घालून खावीत हां ऑप्शनल ते हां पळया वा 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 के भितर ते 200 रुपये सोयीचो आनी तुवें गोड चड घालता ते म्हळ्यार भायल्या कसं तांदळाचें उरता तें ताका खाली आमी सोयी तांदूळ जावं न्हू ते दोनी समज मिक्स जावं न्हू एक नंबर जाता। पुरा व्हिडिओ पळयाची तुमी बी अशी घरा कडेन खायाची हां। गांवांत म्हळ्यार रे नागरपंचमी म्हळ्यार पातोळ जेवू का, सुत्ता पुनव म्हळ्यार शेवय जेवू का, अमकम परबेक अमकम आयटम करता म्हळ्यार करूं का। आमी जल्दीत प्रयत्न करून मुंबईत उरताची कुठून मटेरियल मेळना तरी पण आमी ट्राय करताची। आमी प्रत्येक परबेक ते करता कित्याक आमगे चेडूंक पळोवका न्ही हां। आतां आमी कशें करता पळय तशी चेडूंक भविश्य आमकां तांणी बी आमगेले संस्कृती तांणी चोडून येवच का ताजे खातीर हांव हें करता आसा हां। जय श्रीराम। देव सगळ्यांक बरें करो। म्हज्या यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करना आजी करा आणि हो व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा, दुसऱ्यांक बी पठाया हां। लोक बी पळोवची तसं पळय कोण खावची। हांगा हळदी पानांनी पुरा हाडला हळदी पान बी मार्केटा हाडच्या वचून पळोवन हाडका हां। तांणी फसयताची म्हणजे ते आंबे हळदी पानांनी पुरा दिताची हें समची पळोवन हाडका। परबळ आशिल्ल्याची हळदी पान तर ते धुवन करून हें पुरा आमी पळोवया हां। पातोळे करच्या मेन कशें की म्हळ्यार रे हें नारळाचो चूर्ण। आतां आमकां म्हळ्यार हांगा सुमार लोकां वांटच्यांनी ओटो आसा म्हणून बेगीन चडते पातोळे करता म्हणून एक 3 नारळां चूर्ण करच्या घेतला। हाका सादारण एक 1.5 किलो गोड हां ताजे बरशी थोडो हांतू समची तें सोय आनी आस पळय ताजें उदकाचे अंश वचका तितले पसून कोरका ना म्हणजे जाल्यार कसं जाता की म्हळ्यार रे हे कडे रे बेगीन हें जाता ते कसं उदक सुटून बेगीन पातोळे हांतू भितर आमी ते घालता पळय ते गोड्डा उदक भायर येवन पातोळे सम जायना तशें हाजे उदका अंश वाच पसून आस पळय हें उरून गॅसार हें कोरका पाक सो कोरका हां। तांकां थोडा येळा पीठ घालका परंबळाक हां। पळय आतां तांकां उदक सुटच्या सुरू जालें पळय थंय ते उदक पुरा आटून वचका हां। मागीर पुरा पातोळी जायना पडे ना आमी कशी जाता कसं न्ही कितें हाजें पुरा प्रोसेसींग तुमकां दाखयता हां। आं आतां पळया फायनली जाल्यार जें सोयेचें उदक गिदक पुरा आटून येळा पिठांनी घान दवरला घम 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 परंबळ येता। तुमकां व्हिडिओ परंबळ येनाची पण म्हाका हांगा परंबळ येत आसाची हां। आतां पातोळ गितळ करून आमी बी खावया आनी कशी जाल्या कसं न्ही कितें पुरा तुमकां दाखयता हां। पळय हांगा पीठ दाखय कितली दाट जावका म्हण दाखय कशी हां तितली दाट जावका ते एकदम पातळ बी करचा ना एकदम घट्टी बी उरचा ना। कितले तांदूळ घाल्लो 3 पेलो हे पयलें 3 पेलो तांदूळ आनी एक मुष्ट बरो फोव आनी गोडे गोड कितले एक 4 चमचे हां थोडेशे म्हणजे एक 3-4 चमचे गोड आनीक मीठ
आनीक सोय अर्द वळे सोय तांदूळ बरे असल्यार अर्द वळे पुरो नाल्यार एक वळ जावका आनी थोड्याची मुखार घाल्यार रडना गट्टी तांदूळ गट्टी आता हे पीठ कोण रेडी आसा आता पातळ थापून शिजोवन पळोवया हां अशें थापचें तातूंत मागीर एकदम दाट बी करचें ना एकदम पातळ बी करचें ना मिडियम अशी हें करचें एक हून घालून हें कोन्न दाखय गो म्हळ्यार इतलें कोन्न जालें किची तें आमी सोये चून कोन्न दवरलाच पळया तो घालचो तो बेगीन गोडू कोरका हां म्हळ्यार एकदम चेप्पी केल्यार ताजें हें जायना पळय हांगा हें कोन्न दवरलां आसा हें समज घालका नाजाल्यार वडसाण येना समज आतां तेजे गोठा पाक सो जाल्लो आसा अशें मदें समज घालका तें म्हळ्यार भायर येवचें ना आनी एकदम कमी बी घालचें ना समज सर मिडियम समज एक लेवलार पळया अशें घालचें एक सायडाक घालका एक सायडाक आनी एक सायडाच्यानच पळया अशी पलटी मारची आनी तें कडेन पेड्यावणा दवरचें अशें करून दवरचें अशें एक पण पुरो थापूंक रेडी जालें की कडेन रे पेड्यावणा दवरया हांगा पेड्यावणांतूं उदक दवरलें आसा बेगीन ताका गजगज येवका म्हळ्यार हुना म्हळ्यार ऊब येवच्या सूर जालें की तें तांतूं दवरका समज तें आतां अशी समज ऊब येवच्या सूर जालें आतां समज तें पातळ तांतूं दवरचें अशी छंद करून बी आस न्हय अशी एकाचेर एक घालचें ना अशी क्रॉस करून अशी तेडा करून म्हळ्यार अळंगशें करून दवरका हां एकाचेर एक थंय पेच जावन वता अशी बरें आयडीशीर दवरका तें समज एक 15-20 मिनट ते शिजोवन घेवन कडेन पळोवया आतां 15-20 मिनट जाता पळय खाण पळय अशी समज ऊब आनी येता पळय तशें आतां एक पान अशें ओपन करून पळोवचें तेजें पळय अशी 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 पळय ती करतात पळय अशी पान ओपन केलें की म्हळ्यार तें समज जाल्या म्हणल्यार आतां धांकून एक 10 मिनट थंय उबेरी धांकून दवरया कडेर आमी खावन पळोवया फस्ट क्लास जाल्लो आसा पळया असल सगळे व्हिडिओ पळोवचे खातीर म्हगेलें यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करा आनीक लायक करा आनीक बेल आयकॉन दबाया आनी हो व्हिडिओ शेअर करा.